जमलेल्या समेस्तांक देव बरी सांज मागता। आयलेवार कर्नाटकाची एक स्त्री सविता आयर्लंडांत दवादीन जाली। त्या वेळार व्हड आवाज हांगासर उठलो। ह्या विशयांत विणलेली एक कविता, कवितेचे नाव आसा प्रतिभटन। अन्याय जालो आमचे स्त्रियेक, लज जाली आयर्लंडाक। अन्याय जालो आमचे स्त्रियेक, लज जाली आयर्लंडाक। राखणू सुरंगचे आमचे संघ उठले, ताळो पिंतासर बोबाटले। राखणू सुरंगचे आमचे संघ उठले, ताळो पिंतासर बोबाटले। बहुशा बिरमतीन हांचे काळीज पेटले, बहुशा बिरमतीन हांचे काळीज पेटले। कोणे एकल्यान घोषणांचे बोर्ड हाडले, कोणे एकल्यान घोषणांचे बोर्ड हाडले। सांदे सर्व रंगाळ वस्त्रांनी सोबले। आपुरबायेन फोटो व्हिडिओ काढल्यो, वर्द्यो सगळ्या पत्रांनी भरल्यो, वर्द्यो सगळ्या पत्रांनी भरल्यो। अर्देच किलोमीटर प्रतिभटन संपले। कोणे एकल्यान बोर्ड एकठांयले आनी कचऱ्यांत उडयले, कोणे एकल्यान बोर्ड एकठांयले आनी कचऱ्यांत उडयले। त्याच कचऱ्यांत चिमटी उस्वास सोडनाशिल्लें बाडशें बोर्डाच्या जडायक थंड जालें। त्याच कचऱ्यांत चिमटी उस्वास सोडनाशिल्लें बाडशें बोर्डाच्या जडायक थंड जालें। गत्तान आकाशाक पळोवनासलो एक बोर्ड अशें सांगतालो, गत्तान आकाशाक पळोवनासलो एक बोर्ड अशें सांगतालो, आयर्लंडाचें कानून तिदविया, आयर्लंडाचें कानून तिदविया। म्हजी दुसरी कविता आसा याद। याद आसा गो तुमकां बॉम्ब्यांक आमच्या रेंवेन नानोवन वस्तुरांनी गुटलावन न्हिदायिल्लें। याद आसा गो तुमकां बॉम्ब्यांक आमच्या रेंवेन नानोवन वस्तुरांनी गुटलावन न्हिदायिल्लें। याद आसा गो तुमकां गुड्यार भोंवून आंबे काजू खावन पणकुल्यांत हात धुल्ले। याद आसा गो तुमकां गुड्यार भोंवून आंबे काजू खावन पणकुल्यांत हात धुल्ले। याद आसा गो तुमकां वडा वालीक उमकाळो नासतना एकल्याचे पडोवन दांत जडताना बापून कोयती हाडून वाल बेंडल्ली। बाळपणाली उडकाना निषिद्ध गो, आज आमी वाडल्यो चलयो गो, बाळपणाली उडकाना निषिद्ध गो। दिश्ट धरणीक लावन नाजूक मेटांक हाड गो, दिश्ट धरणीक लावन नाजूक मेटांक हाड गो। बेजार कांय करिनाकात गो, बेजार कांय करिनाकात गो। कसलो निर्बंध देवात तरी यादींक कोण सोरतीत गो, आमच्या यादींक कोण सोरतीत गो। अवकाशाक देव बरें करूं।